आज इलेक्शन ऑफिसांतल्यान एक मीटिंग दवरली. पॉलिटिकल पार्टीजाचे जे BLA2 अपॉइंट केल्ले आहात तांची आनी रिस्पेक्टिव्ह BLO ऑफ दॅट पर्टिक्युलर पोलिंग स्टेशन. आज अराउंड 10 to 11 ह्या टायमाक एक BLOन आपापलो टायम दिवन त्या पोलिंग स्टेशनाक BLA2 आपयल्ले. आता आमकां जेन्ना ती नोटीस पावयल्ली आमकां सांगिल्लें की जे एन्युमरेशन फॉर्म्स डिस्ट्रीब्यूट जावना ती तुमकां दाखयतले आनी तुमी सपोज कोण वळखता जाल्यार तांकां ट्रेस करून ती फॉर्म भरपाक एक फॅसिलिटेट करपाक. पण थंय आमकां BLA2 जे आसा BLO जे आसा त्या पोलिंग स्टेशनाचो तांणी एक लिस्ट दिले आनी ते लिस्ट डिफरंट कॅटेगरीज जे अनट्रेसेबल, परमनंटली शिफ्टेड, जे कोण वोटर्स आहा ते डेड जाल्ले आसा वा कोण फॉर्म रिफ्यूज केल्ले आसा ते भाशेन तांणी आमकां लिस्ट दिला. आता ह्या लिस्टाचेर फक्त नाव, एपिक कार्ड नंबर आसा आनी वेदर दे आर ट्रेसेबल ते दिल्ले आहा. आता हे आमकां लिस्ट प्रत्येक BLA2 रोला रिफर करपा पडटाले कित्याक हाजेर फोटोग्राफ्स बी कांय ना म्हणल्यार ताणी फॉर्म्सूय दाखोवना हे आयडेंटिफाय करपाक मेळपा सारकें. सो हे इतले लिस्ट 150-200 आसा एक पार्टान. कितले सुमार करती पळय. आता ही सगळी रोला रिफर करून 5 पयली त्या वोटराक कॉन्टॅक्ट करपाक शक्य आसा. इट इज जस्ट इम्पॉसिबल. आनी फाल्यां लास्ट डे वयल्यान आनी वयल्यान एन्युमरेशन फॉर्म देखून तुका जाय जाल्यार ते म्हणटा तूं मंगळवेर ऑफिसान वचत, ERO ऑफिसान वचत, थंय वचून भरपाचें म्हणटा ते. सो हें कशें शक्य आसा फ्रॉम 12 o'clock till 5 o'clock. इट इज जस्ट प्रॅक्टिकल इम्पॉसिबल. सो आमचो डिमांड आसा की हाजेर कितें तरी सारकें जावचें. कित्याक आमी नोटीस केल्लें आसा सर्टन प्लेसीस जाणें फॉर्म सबमीट केल्ले आहा तांचे सुद्दां हिंगा अनट्रेसेबल म्हण येता. समजा जे कोण आसा बिल्डिंगान त्या बिल्डिंगान रावता वा घरान रावता तांकां हिंगा परमनंटली शिफ्टेड म्हण दाखयता. कितलेसो लोक आमचे NRIs आसा तांचे आमी जेन्ना वासपूस केली जाल्यार तेवूय सांगता की आमकां फॉर्म दिवपाक आमचे रिलेटिव्सा सुद्दां दिवपाक रिफ्यूज केले म्हण. सो हें फायनली हें नांव डिलीट करपाक एक षडयंत्र आहा अशें दिसता. आनी इफ यू सी द कंपोजिशन of the type of people, of the sections of people that have been deleted, जाल्यार हें कळून येता हें BJPचें खंय तरी एक षडयंत्र जावन आसा. जे BJPक वोट करपाक शकना, जे anti-BJP आसतले तांकां खंय तरी ह्या वोटिंग लिस्टांतल्यान फ्लश करपाक. सो हें खंय तरी रॉंग जाता. सो आमचो डिमांड आसा की इधर एक्सटेंशन दिवचें कळ्ळां, सो दॅट जे कोण जेन्युइन वोटर्स आसा ते खंय तरी भायर पडना जावपाक. कित्याक फाल्यां परतून त्या रोलाचेर नांव घालपाक कितलोसो हे त्रास आसा. फॉर्म नंबर 6 दी आनी कितें म्हणल्यार जायते त्रास आसात. आमकां असलेय बी वोटर्स आयिल्ले आमचे बुथार जांकां 2002 रोल मेळना म्हण सांगला आनी कोणें त्या BLO कित्याक ताणें सर्चूच करूना आसतलें. सो ऑल दीस प्रॅक्टिकल डिफिकल्टीज आसा. आमी म्हणना एंटायर ब्लेम BLOचोच म्हणना आमी, पण जेन्ना हे SIR सिस्टम स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन म्हणटा ते, so that should not be a reason for people to be shunted out of the electoral rolls. हे आमकां इलेक्शन कमिशनाक एक रिक्वेस्ट आसा की हाका हे एक्सटेंशन दिवपाकूच जाय. कित्याक तुमी एक वीक दिलो BLOक सगळें कंप्लीट करपाक जाल्यार जेन्ना फॉर्म्सूच पावना लोकांक जे भरपाक शकना जाल्यार तांकांय टायम दिवपा नाका. वाय यू हॅव टू हरी सो मच. None of the genuine voters should be shunted out of the voting list. This is our strong demand. Today we had a meeting with the BLOs of respective parts along with the BLA2s, and we sat for this meeting at 11 o'clock in the morning today, and it was very surprising that the BLO informs us that we have to reach or come back to them at 5 o'clock in the evening. How is it even possible? One of our parts, for example, there are 266 names on this list. Out of some are dead, which we understand and respect because those are going to be cancelled. Untraceable 109. How do they expect us within these hours to go to 109 places? There are not even photographs for us to identify for the ease of process of this work. We strongly demand with the election commission that they have to re-look at the timelines that they have given to the respective BLA2s of individual parties. My request to the other party BLA2s also is that this can never happen and your voters are going to go out. There are sections of people in this list which looks very fishy, I would try to say, because they look like the stronghold voters of the parties, and I strongly demand that we have more time to revert back to the BLOs
and we will need this additional time. आज सकाळी आमकां आपयले गेल्ले की तुम्ही जाणा आसले की सध्या SIR सध्या मुवमेंट चलता आनी वोट चोरी बी म्हणून सगळे हे व्यवस्थीत करपाचें चल्लां. तेन्ना आज आमकां सकाळी आपयले 11 सुमार आपयले आनी आमकां ही लिस्ट दिल्ली गेल्या जी हातूंत भितर कोण थोडेशे डेथ आसा, थोडेशे जे थंय रावना शिफ्ट जाले आनी थोडेशे मेळूना करूना अशें करून कमीत कमी एक 200-300 लोकांची लिस्ट दिल्ली आसा. आनी आमकां रोखडेच सकाळी 11 आनी सांजचे 5 सुमार ते हांगा आपयल्या इलेक्शन ऑफिसान की तुमी तुमचें कितें आसा तें मांडचें म्हणून. हें अशें शक्य ना न्ही. ह्या आतां आमी जेन्ना इलेक्शनाचे फाटले फावटी पळयल्ले आनी आमी बशिल्ले केल्ले ते इतली इजी ना ते सगळें सोदपाक हें. आनी हांगा वेवस्थीत प्रमाणे ते कांय तांचे फोटोज ना कांय ना. आमकां आतां रोल घेवन बसपा जाय.